कम फ्रॉम स्टेट प्रोविडेंस आमी जाले आता गेल्या म्हयन्या आमी येवपाक पावूंक ना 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 सो आमी ह्या म्हयन्याक आमी दोन गेल्या म्हयन्याचे आनी ह्या म्हयन्याचे आमी रेशन घेवन येयले आनी दोन पोती आनी म्हणून कळ्ळें म्हाका हय हय आनी आनी खबरूय घेवपाक येयल्या तुमची घेवपूच जाय हय सो आतां तुमचे आतां आनी पावसान कितें पावता पावसान कितें पावता अजून काय ते हे पळोवना आनी चड काय पावस लागोंक ना न्हू चड पावस लागल्या उपरांत मागीर कळतलें सुबेस तेजे बगर कांय कळचें ना पूण इकडे चडशें ना गळोचें वयर कापेत घातलेली आहा घातल्या वयर घातल्या वयर पाडसार घातलेली आहा ओके आनी ती केन्ना गेल्या वर्सा घातल्या ते आतां कालां पेडण्या गेल्ली तेन्ना तासाच्यो पोत्यो मेवतात त्यो त्यो हांव इकरा घेवन येयल्या मागीर गुतून घालता गुतोन घालता म्हणजे भितर रेंव भरता आनी अश्यो साको ही करता आनी अशी सोडटा हो चडोन मागीर हो सोडटा मागीर ते ताप हे जाता ना जाल्यार सगळ्यां ते भितर पोवता कितें आहा तें आमकां सांग आमकां कितें आहा तें तूं चंद्रशेखराक सांग चंद्रशेखर आमचो आहा हिंगासर आं ताका कितें आहा पळय तें सांग तुका कसली गरज आहा पळय ती आनी कितें गरज आनी कितें जाय म्हाका आतां आनी कांय नाका समज कितें हाडटात न्हू तें तुमी चड हाडूं नाका थोडे हाडा जिवा भायर नाका हांव घेतली तो खान खान कितें खातलो आनी हांव कितें खातलें सांग पळोवया बरें हें हें ना जाल्यार आनी कितें तुका मातशी घटाय मेळपाक आनी कितें जाय जाल्यार सांग नाका पुरो नाका इतलें दिलां तें पुरो हें पयलें सामान आहा तें कोबार जावंक जाय भाकरी कोत्ताय तूं कोत्ता थोडेशें पीठ हाडलां तुका आं आं पीठ हाडूं येता तुका हय ओके हांव आर्थूर डिसुजा वॉलंटियर स्टेट प्रोविडंसाचो आमी दर म्हयन्या आमी आतां रेशन पावयताले आमचे पियेदादाक गेल्या म्हयन्यान आमकां येवपाक आमकां टायम मेळूंक ना म्हणून आमी ह्या म्हयन्यान आमी आयज 12 तारीख आमी ह्या म्हयन्यान वेगीच येयल्या नॉर्मली आमी 15 तारखे उपरांत वयताले पूण आमी वेगीच येयल्या आनी कितें आमचे कडेन रेशन कितें आहा तें तिका पळय कितें लागता ते आमी घेवन येयलेले आसा आनी तेंकां कितें तेंची खबर घेवपाक येयल्या आनी आनी कितें तेंकां कसली गरज आसा जाल्यार थोडे पावता आसतले पावसा दिसांनी कितें आमकां कांय कळोंक ना तर आतां पावस पडला खरेपणान बरोच पावस थोडो पडला म्हणून आमी येवपाक येयलेले खबरेक तिच्या की बाबा आमकां कितें आनी कसले कितें आदार जाय जाल्यार आनी कसलो कितें हेल्प जाय जाल्यार आमकां सांगचें म्हणून तर गेल्या पाट तुमी जाण आसतले आमी तेका तिका आनी तेजे चेड्याक एक बॅड दिलेले आसा सो अशें करून आमकां आमी तेका विचारता ती तर आमकां कितें सांगलें जाल्यार आमी ती ताजी ती वेवस्था करता आनी ताजे बंदोबस्त करता आनी तेका हाडून दिता आमी आयज कितें हाडला तुमी आयज आमी आतां गेल्या पाट येवंक ना म्हणून आमी नॉर्मली तिका जे पळय फॅमिलीक लागता पळय ते रेशन घेवन येताले सो आमी गेल्या वर्सा गेल्या म्हयन्यान आमी दिवंक पावना म्हणून आमी दोनी बरोबर ती पॅकेटां एकठांय करून आमी दोनी बरोबर तिका रेशन जे पळय कितें लागता तिका बेश्टी बेश्टी नॉर्मली कितें आमकां करता दाळ जावं वाटाणा जावं वा साकर जावं वा चायेचो पालो जावं अशें करून आमी तेल जावं अशें पळय तिका पळय कितें लागता डेली डेली म्हयन्याचे म्हयने कितें लागता पळय तें आमी ह्या फाटी घेवन येयल्या 2 म्हयन्याचे रेशन म्हाका जाय तो आदार केलो तेन्ना हांव आतां खुशाल आहां खुशाल आहां आतां
आनी बरी हा आनी म्हाका आतां बरें दिसता आनी ही आतां ना जाल्यार घडये घडये हांव शीक जातालें घडये घडये हें जातालें तें ही आतां चडशी जायना ना खोशयेन ओके पयलीं कशी आसली तूं पयलीं हांव शिकूच कशी वायटकारीनूच कशी आसलेली न्हू आतां हो आदार मेळोन तुका कितें जाय आतां बरी हा हांव जेन्ना आमी पयलेच पावट आमी तिका भेट करपाक येयलेली तेन्ना ती रोडांक लागली आपणाक जायना म्हणून आपणाचे हितून आपणाचे जे भशेन आपूण काम करता ते आपणाचे घरचे कांयच जायना म्हणून आमकां ती सांगूंक लागली म्हणून गेल्या म्हयन्यान आमी तेजे पयली आमी तेका रेशन दिले आनी कितें जाता तर बेसीक कितें आदार दिवंक जाता मॉनिटरी कितें हेल्प करूंक जाता पळय ते भशेन दिले आयज आमकां पळोवन येता ती मातशी खुशाल आसा ती आसता तर तिका म्हाका अशें दिसता आमकां दिसता की आमचो कितें आमी हेल्प केला पळय तो ताका गरजेक पावलो अशें दिसता आमकां सो मातशें सिट्युएशन कशें बरें कशें दिसता म्हणून आमी हेजे फुडें पासून तिका विचारून तिका पळय कितें जाय जाल्यार आमकां तर आमचो चंद्रशेखर आसा हिंगासर चंद्रशेखर कितें सांगता जाल्यार आमी तिका येवन पावता समुदाय आसली ते समुदायाचे मनीस एकली येयली हेजी सासू माय आनी म्हणू लागलो तूं झड बांदतलो बरें म्हटल्यार झड बांदता कोण आहा मानाय सांग म्हाका आपूण बांदता पूण म्हाजे कडेन दोरयो ना आनी कांय हाडलेलें ना तर फाल्यां वच आनी दोरयो हाड हांव गेली झोऱ्यान गेली आनी ते दोरयो सुमा सगळे घेवन येयली आनी सांगेची येयली ती आमचो सगळो लोक 10-12 लोक 12-13 लोक आसलो आनी हो म्हाका झड बांदून दिलो आनी एकल्या कापीत हाडून दिल्या म्हणजे हांगासर घालूं अशी म्हटल्यार ती पावसाक लागून घालूंक मेळना आनी ताका बडयो बडयो जायो बडयो आसात म्हणून बडयो आसात तें सगळें थंय चुट्टा थंय सोडल्यान ती थंय बांदूंक जायी आतां दिता जायतो लोकूय दिता तुका हय